चल मार पुढे मस्त म्हाका सांगा आयज मार्केटान आता कितें जालें इशू कितें जाला काय ना ते काढून गेले आणि माझे राव काढता आणि गाई घातली आणि कोण काडपाक येयले तेच त्या इन्स्पेक्टर नाव नको म्युन्सिपालिटी इन्स्पेक्टर तुमच्या दुकानार येयले काडपाक काढून गेले सामान ओढले म्हणून म्हाका ते हे करता आणि माझे थापाड काढून मारले तेणे तुमचे थापाड मारले चोडवान ओके कित्याक लागून काय सांगूंक ना काय ना अच्छा खंयचे सामान काडपाक येयले माझे आणि हांगा ले काढून मारले भायर सामान लायलेले तुम्ही पळय ते आमचे माना भायले जाणा ओके मागीर कितें जालें दोगांच्या गेले मग तुमच्या हातापायी जाली दोगांची काय ना त्यांनी मारले थापाड न्हू मागीर आज घट ठेवले अच्छा डायरेक्ट येयले आनी तुमचेर हल्लो केलो मारपाक सुरवात केले आतां वयतले आनी वचून दिसता न्हू कंप्लेन करपाक वयतले आनी कसं गेले अच्छा अशें तुमकां पहिल्यांदाच घडलां की पयलेच काडला मदीं मदीं येता काय ना पूण हांव रिटायर जाला ना पूण सामान उखलपाक म्हणजे सामान तुमच्या रस्त्यार आसता भायर हांगा न्हू म्हाजे हे रस्तो अच्छा फक्त तुमचेच उखलपाक गेला की बाकीच्यांकाय सांगला येयले म्हणल्यार आडयले म्हाजे आमचे माणा हांगा लायले ते आडयले ना जशें तुमकां सामान काडूंक लायला तशें बाकीच्यांकूय सामान काडूंक लायलेलें कोणाक काडूंक ना फक्त तुमकांच हय माझे ती पावती मांद्रेकर म्हाका थंय व्हरची म्हाजो व्यापार आहा म्हाका सांग आयज सगळ्यात तीच एक आहा म्हणजे तेंचे पसून सद्या कितें घटना घडल्या आयज हांगा कितें जालां हांगासर तें सांगा हांगा जाला फक्त ते येयले म्हणजे सामके चलोन आनी ते दोरी होते कोण येयले ते कामराज ते येयले रे Municipality inspector. कातूंक लायली तांकां त्या बरोबर तेणी म्हटलें कितें सांग पळया दोरी कित्याक कातरली तूं ते म्हणटकीर ते थंय आसले थंय आसले म्हणटकीर तेणी म्हटलें मदान तेजे कपडे घालून सगळे काडा रे सगळे कपडे म्हणटा तेणी भायर उडयले आपाचे कपडे घालून उडयसन ते लागीं करता म्हणसर हेणी कितें केलें ते मदान ते म्हटलें त्या बरोबर येवन तेचे थापाड मारले तितके जाणां मागीर गर्दी जाली म्हाका खबर ना लेडी इन्स्पेक्टरान तेजेर थापाड मारले जाणट्याचेर मारले मागीर तेंची दोगांयची झगडी मागीर तेंची गर्दी जाली न्हू तेन्ना हांव ना म्हाका दिसूंक ना फुडले कितें पळय ते तितले जाले ते दाखयला तेचे कपडे उडयता म्हणून म्हटलें तेणी सगळे कपडे काडून भायर उडयले त्रास करतात अशें करतात ती सगळ्यांक त्रास म्हण आमकांय बी वचोंक दिना आमी कितें आमी भियेन आपली आसताचे पयल्यात येता ते मारून करता बी करता पूण आमचे हे फाटी उखलूंक नासले हेंच्यांनी पूण आतां कितें जातलें तें हांव म्हाका सांग आयज मार्केटान जे इश्यू जालो पळय तो झगडी जालो कितें जालो ती अशी वयताली न्हू कोण वयताली ही आतां म्युन्सिपालिटीची ती हांगा तेजी अशी कपड्याची दोरी आसली त्यान ती जाली ते फेलूनले घेवन भोंवतात ती मॅडम म्हणजे कातर म्हणूंक लागली तितकें न्हू हांगा आसलो धांवून आनी नाका नाका रे म्हाजें शॉप नाका ही कातरूं नाका म्हणूंक लागली आनी तो धांवलो त्यान ते म्हणलें ते काड म्हणूंक लागली मॅडम ते काड आनी तो कातरूंक लागलो तेन्ना हेणी म्हटलें कोण कातरतात हें म्हाजें शॉप अशें म्हटलें आनी मागीर तेंची झगडी जाली आनी ती धांवून येयली आनी ताका अशी जामलो बी धरून अशें गळ्यान बी आनी जामली दोगांयची झगडी एकामेकाची कोणे थापाड मारले पयले पयले हो नाका म्हटलें हेणी काडू नाका म्हाजें शॉप म्हटलें काडू नाका इन्स्पेक्टरान तेचेर पयलीं हात घातलो हय तशेंच कितें जालें तेंचे आनी ती धांवून येयली आनी तो बसलो हांगा येवन ताका आयतो घालो न्हू मागीर सगल्यांनी ताका सोडयलो तो मरतो लागलो इतलें आसलें आयज तेंचें खूब केलो आमी म्युन्सिपालिटीन वचोन आमी आतां 40-50 वर्सां जालीं ह्याच जाग्यार बसता अशें म्हणून आमी आतां हांगा बसता पळयलां की म्हापसा मार्केटान एक इश्यू जालो एक झगडी जाल्ली आहा असो म्युन्सिपालिटी इन्स्पेक्टर आनी आमचे जे वेपारी आहा त्या बद्दल हाचेर तुमचें मत कितें अशी झगडी बिगडी जर जावपाक लागली जाल्यार हांव मागता सीओ कडेन की ते मार्केट इन्स्पेक्टर ते कोणूय आसूं ते मार्केट इन्स्पेक्टराक आफोवचे आनी
थरर इन्क्वायरी कितें ती करून घेवची. खंयच्याच सरकारी अधिकाऱ्याक तो मागीर कितल्याय व्हडल्या पोझिशनार आसूं सर्वसामान्य मनशाचेर हात घालपाचो अधिकार ना. आता तुम्ही सांगिल्ल्या प्रमाणे तो जाणटो बाबडो कोण तो 65 म्हणजे 70-80 वर्साचो आसतलो तो. ताका एक अक्षरशः खंय मॅन हँडल केला. म्हणजे तुमच्याच व्हिडिओंतल्यान म्हाका कळ्ळा की ताका अक्षरशः उकल्ला आनी धरून ताका गळो बिळो धरला मारला त्या कांचुलार. आता एक्झॅक्टली कितें जालें तें म्हाका खबर ना, हांव नासलो. मात तुमचे जे लोक सांगतात तेज्या प्रमाणे म्हाका अशें कळ्ळां की ताका मारला म्हणून अक्षरशः. हांव विचारता ह्या मार्केट इन्स्पेक्टराक तुका कोणें अधिकार दिलो लोकांचेर हात घालपाचो. बरें सोड, तूं मार्केटान जेन्ना इन्स्पेक्ट करूंक भोंवता कोणाचे भायर आसा भितर आसा तूं कितें इन्क्वायरी करता जावं इन्व्हेंटरी करता की कितले भायर असले कितले सामान हे केले. तुमच्याच व्हिडिओन कळटा की तेजें सामान काडून ते भायर मारले. सामान भायर मारले मागीर तो जाप विचारचो ना कोण तो. हजाराचो लाखाचो माल आसता तुम्ही काडून असोच भायर जर मारपाक लागले ताका कितें कायदो आसा काय ना, कितें प्रोसिजर आसा काय ना, काय अशेंच तुमी कायदे हातीन घेवन वावुरतले. म्हजें जाल्यार सरळ म्हणणें आसा की हे व्यापारी आहा ते तुम्ही जर आता जर एक संघ जायना जाल्यार अशेंच तुमकां त्रास जातले म्युन्सिपाल्टी कडल्यान. तुम्ही जर आयज जर एक संघ जायना, आयज ते जाणट्यांक मारला जाल्यार तुमकांय मारतले. हांव आनी सीओ कडेन हांव मागता की हेजेर कडक अशी कारवाई करची. मात इन्क्वायरी कितें ती पयली करून सारके प्रोसिजराच्या थ्रू तेजेर कारवाई करची. थँक्यू. चल मार फुडें मातसो.